अख्ख्या गोंयान झेडपी इलेक्शनाचे वारे सध्या जोरान चल्ला आनी सगळे कॅन्डिडेट जे आसा अख्ख्या गोंयभरचे ते प्रचार आनी प्रसार करपा खातीर डोर टू डोर कॅम्पेन आनी वेगळे वेगळे प्रमोशनल एक्टिविटीज करता. हांव पर्वरकार पर्वरी रावता आनी रॉस ऑमलेट पॉडकास्टान तुमचें प्लेट भर स्वागत करता. आमच्या पर्वरीन झेडपी इलेक्शना खातीर उमेदवार जो भाजपा च्या अंडर रावला ते आज आमच्या मदीं आसा. संदीप बाब साळगांवकार. संदीप बाब, देव बरें करूं तुमचे. आमच्या रॉस ऑमलेट पॉडकास्ट ही रॉस ऑमलेट अख्ख्या वर्ल्डान खंयच मेळना, फक्त गोंयान मेळटा, युनीक. तशेंच आमी ह्या पॉडकास्टान युनीक लोकांकूच आपयता. सो तुमी साल्वादोर धुमनदान सांगपाची गरज ना संदीप साळगांवकाराचे युनिकनेस. 2 टर्म सरपंच तुमी जाले आनी आतां तुमी झेडपीचे कॅन्डिडेट म्हणून बीजेपी सरकारान तुमकां पर्वरी आनी म्हणजे पर्वरच्या पेनेदो फ्रांस आनी साल्वादोर धुमनदान उमेदवार म्हणून जाहीर केला. कसो विचार येयलो आनी कशें हें नवें रूप तुमी स्विकारलें? ॲक्च्युली स्टार्टींग म्हणटा पळय तसो म्हाका पॉलिटिकल बॅकग्रावंड असो कांय नासलो आनी हांव पॉलिटिक्साचो मनीसूय न्ही. हांव बारीक सारीक सोशल वर्कर आनी सोशल वर्क करता आसतना लोकांनी म्हजे हो सोशल वर्क पळयलो आनी लोकांनीच म्हाका पॉलिटिक्सान हाडलो. पॉलिटिक्स म्हणटा तो म्हजो धंदो न्ही. हांव सोशल वर्कर आनी सोशल वर्काच्या माध्यमांतसून हांव पॉलिटिक्सान येयला आनी लोक जाणा लोकांनी फुडें काडलो, पंचायतीक बसयलो आनी निवडूनय हाडलो. आनी कालांतरान म्हाका सरपंच म्हणून साल्वादोर धुमन पंचायतीचेर सरपंच म्हणून म्हाका संदीय मेळ्ळी. आनी जेन्ना सरपंच म्हणून हांव काम जेन्ना बसलो खुर्चेर तेन्ना विचार आसले म्हजे तकलेन, हांवें आतां सरपंच म्हणून बसला खरो, पण गांवा खातीर कितें तरी करपाक जाय. नाजाल्यार बसलो, टायम सोंपलो आनी घरा गेलो. टायम सोंपताच बसलेल्या मनशाचो, पूण त्या टायमान कितें तरी करपाक जाय. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, तुमी आमचे गांवचे, आमचे पंचायत घर कशें आसलें तें तुमकां खबर आसा. एक धाकटेशें रूम आनी तेतून सगळे सरपंचाचे कॅबीन, मागीर सेक्रेटरी, स्टाफ आनी तेतून जे सुविधा जाय आसले, एक वॉशरूम जाय आसलो, जो टॉयलेट जाय आसली, बारीक बारीक ज्यो एक चाव सुद्दां करतलो जाल्यार ते जाय आसले सगळे. पूण ते थंय कांयच नासले. ते बसता आसतना म्हाका ते त्रास जाताले की हांगासून हें कितें तरी फुडें करपाकूच जाय. आनी हांवें हे विचार परत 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 आमदार आमचो पर्वरी मतदारसंघाचो रोहन अशोक खंवटे हेंचे कडेन मांडटालो की जर एक सुंदर अशें पंचायत घर आनी त्याच बरोबर आमकां जागो आसलो ग्रावंड करपा खातीर, बरे तरेचो ग्रावंड जर आमी केलो आनी ते आमच्या गांवा खातीर एक मोठो एक मेगा बरो प्रोजेक्ट हो साबीत जातलो. तेंच्यांनी म्हजे विचार घेतले आयकोन आनी एकदम बरी आयडिया, आमी कसो तरी हो संदीप करयाच म्हणून. आनी तेंच्यांनी बरो फुडाकार घेतलो आनी आयज तेंच्या फुडाकारान येदो व्हडलो हांवें हो मल्टीपर्पज पंचायत घर. म्हाका अजूनय याद येता की त्या फाटल्यान जो ग्रावंड आसा ते आमी ल्हान आसतना सगळे भुरगे खेळटाले आनी आतां जो असो स्टेट ऑफ आर्ट फेसिलिटी थंय आसा आमच्या भुरग्यांक सगळ्यांक थंय. डिफरंट डिफरंट कोचिंग चालू आसा, बॉक्सिंगाची कोचिंग चालू आसा, बॅडमिंटन कोर्ट आसा, लॉन टेनीस आसा, फाटल्यान FC गोवा तेंचो प्रॅक्टीस करता प्लस कोचिंगूय दिता. म्हणजे इतलें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या गांवांत तुमच्या थ्रू हांगासर आयले. तुमी अशें म्हटलें की फेसिलिटी नासली पयलीं, सारी चाव करतलो जागो नासलो. आतां मल्टीपर्पज ऑडिटोरियम आसा, हॉल आसा, लोकांची लग्नां आमी थंय करता गांवची. सो इट इज तुमच्या टेन्युरान सगळें जावप म्हटल्यार ही व्हडली गजाल.